मुझ्या मोगाक अमंदा शायनी कशे कुशाल काय दवरतलो ताका पैशे आनी भांगार दिवका चलवलो गी वा ही चेडवांच्या शेगी हांव नको कितेंच म्हाका कळीत जायना. हॅलो हा हा सांग सेंड्रा. मम्मी सिरियस असा. आज तिका काळजाचे ऑपरेशन करूंक सांगला. अडवान्स 5 लाख पैसे बर मिळा. वेगी ये धाडटू म्हाका भिरांत दिसता. जायत सेंड्रा तू भिये नाका हांव बेगीन पैसे घेवन येता. आतां हांव फोन दवरता. जाय धाडटू प्लीज वेगी ये. कसले अडकळीन सांपडलो देवा. एके कुशीन मामीचे ऑपरेशन आनी एके कुशीन शायनीक कार काडून दिवंक जाय. असले आनी नासले सगळे हांवें शायनी पट्ट्याक वगडायले. आतां म्हजें जिवीत सूत तुटल्या घाळी पटा भशेन जाला. स्टेनी कितें रोबीज दायेन चिंतून असले बरी दिसता. एनी प्रॉब्लेम? येस कितें जालें आजा सांग न्हय. तुवें अशें रावल्यार म्हजे लागीं बरें उरतायना. म्हजी मम्मी काळजाचे पिडेन वळवळून आसा आनी हॉस्पिटलान अर्जंट जावन 5 लाख रुपये भरूंक सांगल्या. 5 लाख ते तुका कांयच न्हय. हां सांगले बरी. हांवें कार घेवचे 5 लाख रेडी आसात न्हय. दिते पयशे. हांवें आजच कार घेवंक जाय. शोरुमात 12 वरार येवंक सांगला. हाडल्यात न्हय तुवें पयशे? हाडल्यात सायणी. पूण आनी कितें? म्हजी मम्मी मरणाच्या तडीर आसा. तुका कुबेरा 5 लाख म्हळ्यार 50 रुपये सारखे. शायनी हांवें म्हजी सगळी आस तुज्या मोगा खातीर खर्चिला. म्हळ्यार तूं दिवाळी जालो. हांवें सगळे तुज्या मोगा खातीर केले. हांव तुका जाय तर ते 5 लाख म्हाका दी. शायनी हांव जिवितान संपूर्ण चलवलो. तूं जाणा ते 5 लाख हांवें कशे हाडल्यात म्हूण. हांव नको. शायनी शायनी हांवें म्हजी एक किडनी विकून ते 5 लाख हाडल्यात. आनी आतां म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या मम्मीचें ऑपरेशन आनी तुजी कार घेवची आशा. बोल तुज्या कोर्टांत आसा. गोल मारचे वा मारी नसतराचे तुज्या हातांत आसा. तुजे थंय असली गरजेची वस्तूच तू विकून घेवन आयला. आतां तू सारेक सायड उपकाराक पडना. शायनी हे तूं कितें उलयताय. तुज्या खातीर आनी तुज्या मोगा खातीर हांवें सगळे केले. तुजो मोगे हांव कितें करूं. हांवें तुवें दिल्या मला तुका सूख दिला. आनी कितें जाय तुका? म्हाका तूं जाय. मोग माय फूट. मोग म्हळ्यार सगळा काकशीचा मुझे जिविता विबाडगन घेवंक सकना. साकर गोड देखून मुरुदाच्या गोवारी उरतात. हॅलो हा राजा तू थंयच राव आनी 5 मिनिटां भितर हांव येवन पावता. ओके बाय. तूं म्हाका सांगात ती त्या पैशांनी हांव म्हजे मम्मीचें ऑपरेशन करता आनी उपरांत
तुका हांव कार काढून दिता. अरे पिशा, तुझ्या मम्मीन सगळे पडून सोडला. ती आज मेल्यार एकच, फाल्या मेल्यार एकच. आता आम्ही आमचो लाईफ एन्जॉय करूंक जाय. शायनी, ह्या संवसारात कितेंय मोलाक मेळटा, पूण 9 महिने आपल्या गर्भान दवर वाडयल्या वय केन्नाच मोलाक मेळची ना. तुझ्या आवय तू वेगून राव. म्हाका फकत ह्या संवसारात मजेचे जीवन चालूंक जाय. म्हाका जाय पैसे नजा. तशें मात्र करिनाका. त्या पयशांनी हांव म्हजे मामीचें ऑपरेशन करता, नातर म्हजी कार तूंच दवरचें. एक मिनिट सांग. केळी आणि बिस्कीट खाऊन जाल्या उपरांत कितें करतात? खाली पैकी आणि साल काढ डस्टबिनात उडयतात. त्याच भाशेन तूं आतां तुवें म्हाका पैसे भंगार दिले. फारीक सांग, हांवें तुका सूप दिला. That's all. म्हळ्यार तुज्या उतराचो अर्थ तितलोच. आयच्यान म्हाका आनी तुका ब्रेकअप. शायनी, तशें मात्र करिनाका. तुवें तशें केल्यार हांव जिवितांत जीवन उरचो ना. जीवन तूं वापर. आय डोंट केअर. शायनी, अळेश्वरी, मुसो टाइम तू वेस्ट करिनाका. आता म्हाका तुजे कितेंच आयकूंक नाका. तुजे लागीं आतां कितें आसा? म्हाका तूं जाय, तुजो मोग जाय. तुजे लागीं हात जोडना उपकार मागता. म्हज्या मोगाक धक्को दिनाका. आणि मुखार म्हज्या कुडीक आपणे सिद्धांत कापाडतात. आणि मुखार म्हाका मेलचे सोपानी चिंती नाका. पैसा विकाया. एकल्या फाटल्या एकले तुम्ही येतात. तुमका पळयल्या म्हाका वंकूक येता. क्रिस्टनी, तुका मोग जाय म्हणलो न्हय? अरे तुका सांगाती मेळ्ळो. शायनी, तुका हांव कितलो आशिल्लो. तुजे सांगता जायती स्वप्नां आशिल्लो, पूण तुवें मोग म्हळ्या शब्दाक गळक हाडलो. तुमची तसली चेडवा भाणशिरेक सयत उपकाराक पडना. बाबा, आता गेले ते चेडू कोण? तुझं आणि ताका कसलो संबंध? ते म्हणजे मोगारे, पूण आता सोडून गेला. त्याचे नाव? शायनी. हा वय, ते मुझेच धो. कैसराचा मोगाने माय पाय, तैसं
शक्य नाही म्हणून कोण म्हाका बिरान दिसली भुरग्यांक जल्माक हाडचे महत्वाचे नाही तांकां शिकप आनी खावंक दिवचे गरजेचे नाही पूण बरो संस्कार दिवन तांकां वाडोवंक जाय नातर हर एक भुरगीं तशीच जातली. वय बाय तुवें सांगले सर हांवें ताका सगळे सुख दिवन वाडयले गिन्यान शिस्त आनी बरो संस्कार दिवंक हांव चुकली. हांव आतांच म्हज्या धुवेक ताची सुखदार घेता. जायते वर्सां हांव ते म्हाका सोडून आयल्या सगळ्यांनी हांव ताका सोदून आसली. आज हांव ताका सोडची ना. हांव वेता. मम्मी हांव तुका कशें मनसून घेव. मम्मी जिवितांत हांव संपूर्ण सरवलो. मम्मी एक कुटुंबांत आवय एक ना एक रितीचो त्याग करता देखून त्या आवयक म्हणटात त्यागाची तस्वीर. बाबा तुझी आवय बरी ना